यशवंत माडकर, देव रुद्रेश्वर देवस्थानचो अध्यक्ष. आज आमच्या वॉटरफॉलाचेर धबधब्याच्या सकयल एक मगर मेल्लें हितून दिसलें. दिसना बरोबर आमचो जो देवस्थानचो क्लार्क आहा पळय संदेश, तांणी म्हाका फोन केलो की अशें अशें जाल्लें आसा म्हणून. हांव येयना म्हणून हांवें आमच्या मुन्सिपाल्टीक एप्रोच केलो आनी तशेंच फॉरेस्टाक डिपार्टमेंटाक सांगलें. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे रेस्क्यू ऑपरेशन जाल्लें, राज येयल्लो आसा, ताणें ताका पळयलें आनी लायफ गार्ड हांगा आसल्या कारणान वॉटरफॉलाचेर तेंच्यांनी तेजे ताका बांदून बिंदून सारको सिस्टमॅटीक दवरलें. आतां फॉरेस्टाचे ऑफिसर्स येतले आनी ते मागीर ताका घेवन तुळशीमाळ्यान तेंच्या मेन ऑफिसार ते वतले आनी मागीर तेजो बाकीचें कितें तें पोस्टमॉर्टम कितें करपाक जाय तें थंय करतले. काय खंयसून येयला अशें? शक्यतो म्हाका दिसता की हांगासर आमच्या ह्या वॉटरफॉलाच्या उदकान एकूच आहा. सो हें आमच्या आमच्या आमचो अंदाज असो दिसता की ते जे धबधब्या वयरसून सकयल पडलें ते काल थोडो पावस जास्त काडल्या म्हणून ते झोती बरोबर ते येयले आनी वयरसून सकयल पडल्या उपरांत ताका कितें दुखापत जावनूय ते गेले आसूंक शकता. हांगासरलेच कशें कन्फर्म जायना कित्याक हांगा धबधब्यान आसा म्हणल्यार धबधब्यांतले अशें खूब गजाली आसा, धबधब्यांतले कशें दिसना.